ह्या वेळार जेजू आमचे मुखार आसा. ह्याच्या दिसाक हो विशोय जो आमी घेतला, जेजूची कोळी ओळख घेवया. Let us know Jesus more deeply. सगळे आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें जेजूक तावें आसा. आमी जें कितें दूख, खोस, पिडा वो ह्या संवसारांत जें कितें अणभवतात, कुशलकाय सगळी ताका तावी आसा. ही इज अवेअर ऑफ दॅट. तर ताचीच ओळख आमी दिसान दीस घेवंक गरज. तर ह्या वेळार हिताचे सूर पदवी पासत जो जाणवाई पासत आमी जेजूक दिन वाचुया. आनी सायबा तूंच खरो देव, तूंच खरो रोसनार. तुका सगळी पदवी आसा. तूं स्वर्गार संवसाराचो राजा. ह्या निमतान आमी जेजूक आमचेच किरकोळपण ओळखून नमस्कार करुया. जे वाचप आमी कालच्या दिसाक वाचलोले आनी ताचो दुसरो भाग आयज आमी पयलो पळयतल्यो आनी उपरांत हें वाचप आनी वाचुया. आयचें पयलें वाचप आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. दर एक वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गार पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जुल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक. एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटून काडूंक. एक वेळ जिबेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक. एक वेळ रडूंक आनी एक वेळ आसूंक. एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक. एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक. एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन चरूंक. एक वेळ सोदूंक आनी एक वेळ सांडूंक. एक वेळ सांबाळूंक एक वेळ भायर उडोवंक. एक वेळ पेजूंक
आनी एक वेळ शिवूंक, एक वेळ उगी रावंक आनी एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ दुयेस करूंक, एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जिवंक. मनीस कोश्ट करता ताचें ताका कितें मेळटा? मनशा कुळाक देवान एकेरीत भावर करूंक दिल्लो आसा, तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगळें दर एका काळा पुरतें करता. पूण जरूय देवान सगळ्या काळांचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या, तरूय औरंबाक तावन तें शेवटाक पर्यंत देवान केलां तें पळकून घेवंक मनशान नजो. तुजे भाशेन आमी ह्या जाणवायेच्या पुस्तकान पळयतले आनी ह्या विडियोंत आमी पळयलां सगळें जावन आसा पोलकेपण. ऑल इज वॅनिटी. पूण निमाणे कडेन हो बरयणार म्हणटा, नो युअर क्रिएटर, obey his commandments, because the body will rot in the mud and the soul will return to the Creator. तरी जाणवाय आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या पांयाशी आमी आयल्या. सायबा जेजू, फकत तुजो मोग, फकत तुजी उतरां, तुजे उपदेश थासनाक उरतले. जे भाशेन तुवें म्हणलां, स्वर्ग आनी संवसार सरतलो पूण म्हजें उतर केन्नाच सोडचें ना. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass. आनी आमी जाणाव कितेंय ह्या संवसारांत सासनाक उरोना. Nothing remains in this world forever. Everything is passing. There is a time for everything. सगळ्याक वेळ आसा. तर इल्लोसो वेळ आमी जेजूस अशें सारुया. आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक. घोडी आमी आमच्याच प्रश्नांनी, आमच्याच कोश्टांनी, आमच्याच दुखींनी आमी आमचें जिवीत जोड जालां. पूण आमी आमकांच उगडास करुया, ही वस्तू जी आमी अणभवतात ती एका दिसाक वेतल्यो. इवन दीस व्हायरस, इट वील गो वन डे.
पूण ह्या वस्तूंनी पयले स्वातीर ह्या वस्तूंमध्ये जेजूचेर आमचो भावार्थ घोश करुया. Let us strengthen our faith in the divine presence, and also let us try to know Jesus more and more in these times of pandemic. तर जेजूचेरूच जो मनीस भावार दवरता तो बोरभाशेन बोल्लो मनीस. The one who trusts Jesus is a person of hope. He is a person of positivity. कित्याक जेजू फोंडांत मरून फोंडांत उरूंक ना, पूण तो जिवंत जालो. बोरभाशाचो जिवीत ताणें आमकां आजून एकल्याक बासायला. रोज बोरभासो आमी आमच्या जिवितान अनुभवया, मागुया ताचे कडल्यान आनीक जिवीत आमचे बोरभाशेन बरयलें जिवीत ताचेरूच पातयेवन आनी ताची आज्ञा जिवितांत आमी सारूंक जेजूची मजत आमकां मागुया. तर निमाणे कडेन हें ल्हानशें बोरभाशेन बरयलें एक गायन गीत आमी पळोवया. होच बोरभासो आमी आमच्या जिवितांत जिवंक आनी जेजूचेर आमचो विस्वास दवरूंक सगळ्या वेळार आमचें जिवीत ताच्या हातान घालूंक आनी ताच्यो आज्ञा ताचे उपदेश आमच्या जिवितान आमी पाळूंक आमी सासणीक खुशालकाय अणभवूंक ताचोच आशिर्वाद हे वेळार आमी आतां घेवया. Скорокит для вода, сасаги номан кота, сорудион адлюрите, севадон новодота, соймаче вишоямче. Господа, утамука, Ты ворон обсобавар,
cha Bapa con cha rồi đi vốn bu ta cha một câu chúa con santo nam Unduya wakaluya Upsalya tache modlo Mogacha uvitaknya Samsarko kadepona Mandyuya sasna प्रार्थूया देवा एक अजबाचे संस्कारांतून आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उडास घडोवन दवरला तो तुज्या मास रक्ताच्या पवित्र गुटांची भोक्ती करूंक आनी ह्या बरवीत आसतना तुजे सुरवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेताय आनी राजभोज चलयताय सासूचे आसना Amen. Solvis pora mukaria Takatin vasuya Totir koro pamchetaro Takavakanuya Solvis pora mukaria Takatin vasuya Totir koro pamchetaro Takavakanuya Aki pritum soglo songsar Tacha hatatasar Kolkos pormut, kolkos dori Danes gorun harya Solves pora mukareya Takadin vasuya Todir koram amcetarom Takavakanuya Solves pora mukareya Takadin vasuya Todir koram amcetarom
Aron Taga Vakaruya बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. तुमचे सवय असो मोगळ बाबून जे भाशेन जेजून म्हणला स्वर्ग आणि संवसार सोरतलो पूण म्हजें उतर सोरचें ना. आनी हाचे पयले पासपांत आमी नियाळटा कशे भाशेन सगल्याक वेळ आसा. देर इज टायम फॉर एवरीथींग. अ टायम फॉर हॅपिनस, अ टायम फॉर सॅडनस. आनीक हे सगळे वेळ आसा तो मोगळ बाबून एका दिसाक सोरतलो. टायम वील पास बट ओन्ली गॉड रिमेन्स. आनी आयज जेन्ना हें पुस्तक आमचे मुखार दवरता सगल्यो संवसारांतल्यो वस्तू सोरतल्यो पूण देवूच सोरचो ना. देखून देवाचेर तुजो बाबा दवर आनी देवाच्यो आज्ञा पाळ. तर आयज ही जाणवाय आमकां मागुया. आनीक जे वस्तूंक घोडे आमी चिटकून आसा, जे वस्तू हे संवसारी वस्तूंक संवसारी मनशाचे आमी मोल करता ते एका दिसाक तें सोरतलें. पूण देवाक चिटकून रावल्यार देव आमकां सासणीक कुशळकाय दितलो. तरी जाणवाय आमकां हे मिसान दी म्हूण देवाची कृपा आमकां मागुया. आनी मिसान फावती बरी वंटकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. मोगडा जेजू पेल्याचे वाट चिंतून पेल्याचेर आड माडण्यो येवजून गोरवीस उमेळी चिंतना मनांत घडोवन आमच्या मोतींचेर आयला काळोख. बापाचो तूं पळसोड जेजू जा तूं नव्यान आमचे मोतीचो उजवाड सुमया काकूत कोर. सोमिया काकुतकोर मोगडा जेजू कितले पावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला. निब्रायन उलोवन पेल्याक दुखयला. पोटी मारून पेल्याक नाडला. एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना. राग धरून ओगी रावल्या. दुस्मनकायेचो उजो पेटयला. उतरांनी तुका हेरां उजीर गोवाय दिवंक ना. बापायकूय दिनवासूंक ना. बापाचो सासणीक सूप तूं जेजू तुजीच उतरां आमच्या तोंडांत घाल. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकुतकोर जेजू कोडण्यांनी सबर पावटी आमी पेल्याक दुखयता. गोडजे वतांक आदार दिना. नीत आनी शांती सांबाळूंक वावरुना. आमचें काम बेसरमायेन करता. आमचें आनी पेल्यांचें निर्मळपण ओगडायता. आमचोच फायदो जोडूंक सोदता. बापाच्या मोगाची जिवी कोणा तूं जेजू आमचे भितर जिवन त्याच मोगाचो पोसवड आमच्या कोडण्यांनी फांकय. सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकुतकोर सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. हे मी सांबिडिता क्लारा इस्तेविस ह्या आमच्या बनीच्या आत्मे पासत देवान तेका सासणेची सूख फाव करून तिचे पासत मागुया. तशेंच जे आयज आपलो वाडदीस समोर म्हणटात आपल्या लग्नाचो दीस तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. आनी पिडीत आसा ती बाब भयणां जेजूच्या कोश्टांनी ताणें आपले कोश्ट मिळोवंक पिडा मिळोवंक आनी जेजून ताका बरी करूंक तांचे पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पवित्र सुमूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्या आज्ञा पाळून सासणेच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याची एकपणां जी येता राजभूत चलयता सासणेच्या सासना. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गा पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जोमूंक आनी एक वेळ मोरूंक. एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलेले उमटून काडूंक. एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक. एक वेळ रोडूंक आनी एक वेळ हांसूंक. एक वेळ दूख करूंक
आनी एक वेल नाचूंक, एक वेल फातोर भायर उडोवंक आनी एक वेल ते परते एकठांय करूंक, एक वेल एकठांय जावंक आनी एक वेल कुशीन सोरूंक, एक वेल सोडूंक आनी एक वेल सांडूंक, एक वेल सांबाळूंक आनी एक वेल भायर उडोवंक, एक वेल पिजूंक आनी एक वेल शिवूंक, एक वेल ओगीच रावूंक आनी एक वेल उलोवंक, एक वेल मोग करूंक आनी एक वेल द्वेस करूंक, एक वेल झुजूंक आनी एक वेल शांतीन जेवंक. मनीस कोश करता ताचे ताका कितें मेळटा. मनशा कुलाक देवानी खेरीत वावर करूंक दिल्लो आसा तो हांव नियाळटा. तो करता ते सगळे दर एका काला पुर्तीन करता. पूण जोरूय देवान सगल्या कालाचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या तोरूय ओरोंबाक थावन ते शेवटाक पर्यान देवान केला ते ओळखून घेवंक मनशाच्यान नजो. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर मोचे खोडप हांव ताका वाकाणटां. पोत्तून म्हणयात. सर्वेस्पोर मोचे खोडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पोर मोचे खोडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजे खोश, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, दाल म्हजो, शेरोन म्हजें. जबाब. सर्वेस्पोर मोचे खोडप हांव ताका वाकाणटां. मनीस कोण सर्वेस्पोरा, तुवें ताची परवा कोच्याक. मातयेचो पूत कोण, तुवें ताचो उगडास कोच्याक. मनशाचो जीव म्हणल्यार वावराची फूक, ताचे दीस चावले वरवीं नास जातात. जबाब. सर्वेस्पोर मोचे खोडप हांव ताका वाकाणटां. उद्गार. Sorvespora, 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 Soiso. मनशाचो पूत चाकराक लागूंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरां करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणे पासत जिवंक आयला. Sorvespora, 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 Soiso. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपल्या चिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो. तेन्ना ताणें ताका विचारलें, लोक म्हाका कोणसो दवरतात? आनी ताणें अशी जाप दिली, कांय जाण स्नान जाता जुवांव, दुसरें एलिजा आनी हेर तूं नव्यान जिवोवन जालो कोण एकलो आदल्यांतलो प्रवादी म्हूण दवरतात. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोणसो दवरतात? सिमा पेद्रू उलोवन म्हणलें, देवाचो अभिशिक्त. पूण हें कोणाकूच सांगी नाकात म्हूण ताणें खोरायेन ताका आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायते सुसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी ब्रोनशास्त्रांनी ताका भायरावंक जाय. ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें. वखाणीत गो क्रिस्त. मोगळ बाबरिडो नापोलियन बोनापार्त हो जावन आसलो एक एम्परर, राजा. आनी ताची एक इच्छा आशिल्ली आख्खो संवसार ताच्या हातांत घेवंक, टू वीन द होल वर्ल्ड. वर्ल्ड वॉज हिज एम्बिशन. पूण निमाणें कोणी जाणा तेन्ना जेन्ना ताका हारचें पडलें, वेन ही हॅज टू लूज द बॅटल, ही वॉज टेकन इन ही वॉज सेंट टू अ आयलंड फॉर एक्झायल. ताका जुंयाचेर मोगळ बाबुनी भाशेन बोणकोणीत घातलो. एल्बा म्हणटात थंयसर. आनीक थंयसर जेन्ना तो आपलें जिवीत नियाळटा, वेन ही गोज बॅक टू हीज लायफ, तो म्हणटा एवरीथींग वॉज जस्ट अ वेस्ट.
वेनिटी. पळयात, म्हजे बरोबर आतां कोण आसा? हू इज दे विथ मी? नो वन. ऑल हॅव लेफ्ट मी. जे म्हजे बरोबर आसताले झुजपाक ते सगळे मेले, आनी जे म्हाका सापोर्ट करताले ती आतां कोण ना. हांव हांगा एकलो जुंयेर आसा. आय एम एलोन ऑन दीस आयलंड. बट यू सी द लायफ ऑफ जीजस. जेजूचें जिवीत पळयात. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी ताणी हो धर्म, हो देवाची राज पुरगुटलें, आनी आयज पासून ताचे फॉलोवर्स दे आर इनक्रिजींग डे बाय डे. आयज पासून ताचो पाटलाव करतले दिसान दीस वाडत आसात. सो माय किंगडम स्टॉप्ड, or my kingdom will cease, but the Lord's kingdom will grow forever. पळय मोगळ बाबनो, जे भाशेन हांव म्हणटालो सुरवातेक, heaven and earth will pass away, but the word of the Lord will never pass. आनी आयज जेजू तेंच सांगता. तो आयचे पयले वाचून म्हाका तेंच सांगता. फॉर एवरीथींग देर इज अ टायम. टायम फॉर एवरीथींग. Because everything in this world is passing. Everything is limited by time. पूण निमाणेपणीच्यान जेन्ना हें पुस्तक आमी वाचता, हो बरोयनार जे भाशेन हांव म्हणटालो काल, द रायटर ऑफ दीस एक्लेसियास्टिकस इज नॉट नेगेटीव. तो म्हणटा सगळें वयतलें देखून तुमी कांयच करूं नाकात. ना, तो म्हणटा यू शूड फोकस युअर एटेन्शन ऑर युअर लायफ on God who will never pass. आनी आयज मुगळ बाबंडो, जेजू हें शिसाचे मोतीन घालता. ही वॉन्टेड टू नो वॉट ओपिनियन दे हॅव अबाउट हीम. म्हणजे हांव तुमच्या बरोबर इतलो भोंवता, इतल्यो मिलाग्री करता, तुमी म्हाका कोण सो दोतात? लोक म्हाका कितें म्हणटा? बिकॉज ही वॉन्टेड देम टू हॅव अ डीपर अंडरस्टँडींग अबाउट हीम. or he wanted to have an experience or an encounter with him. आनी हाका लागून तो म्हणटा, तुमी कोण म्हाका दोत्तात लोक? आनी कांय म्हणटात तो स्नान जाता जो हांव एलिजा वो नव्यांतलो एकलो प्रवादी. पूण तुमी म्हाका कोण म्हणटात? आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा, देवाचो अभिषेक्त. तर मुखारच्यान आनी जेजू म्हणटा ताका, हांवें कोस्ट सोंसपाक जाय. आय हॅव टू गो थ्रू ऑल द सफरिंग्स. ओन्ली देन I will rise again. तर आमच्या जिवितांत शानो जेन्ना कोस्ट दूख आमी सांपडटा तेन्ना आमकां जिवीत नाका जाता. वी समटायम्स वी ग्रांबल when we have to face difficulties, or when things don't go our way, we complain. पूण जेजू म्हणटा, जे भाशेन जेजून मुगळ बाबनो एक जाप करिनासतना सगळे कोस सोंसले आनी बापाच्या हातान आपलें जिवीत घातलें, तेच भाशेन आमचें जिवीत आमी करूंक जाय. आनी हें पयलें पुस्तक मुगळ बाबनो, ह्यो उपदेशाचें पुस्तक निमाणेकूड आमकां सांगता, फकत देवूच आसा आनी देवाच्यो आज्ञा सासणाक तोखतल्यो. ओन्ली हीज कमांडमेंट्स वील लास्ट फॉर एवर. तर देवाच्यो आज्ञा पाळून मुगळ बाबनो जिवीत आमचें सारूंक आनी भाशेन आमकां जेजूची ओळख दिसान दीस खोल ओळख आमी घेवंक प्रयत्न करूंक आमकां आमी सान देवाची कृपा मागुया अशें आसा. Baghitल्या फुला मोठे, रानातल्या झाडा मोठे, कोळीतल्या दातू मोठे, ईश्वराक सोडले देणे. Jezu'cia casa sove, Betoi takalis moche. Jezu'cia casa sove,
Betoita kalis moche. म्हजे भावंदय आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात असले सामून मागान या तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या या केपोबीत सोबीच्या आदराक सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमचे बापा तुझे पोरजेची देणी प्रोत्सून जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तो घडोवन दितलो म्हूण आमी भावातां सतमंतां तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळासो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ सांबाळुया. आमी ती सर्वेस्परात थाय बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. वैवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूची देवा सब गाडी आनी सोताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निचेचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मरण समोरुमतां जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगुटां ती बरोबाशान ताच्या मोहिमेवण येणे कोत्रेकतां देखून आतां देवृतान भक्तां संगती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुटां. पवित्र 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 तोलपराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा करोस तूं पवित्रून सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सुसूंक बायच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमत मुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पेयात ही म्हजे रोगताचे काल्स. नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. आमी पयलो जबाब दिवन भावाचो सुखी पुरगोटुया. सुमिया जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमतां तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगोटां तुज्या येण्याक आमी उतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुर्वजीवनपणाचो बरबास धर्मल्यान ते आमच्या भावा मुलींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोती मेळना समेस्तांक तुजे पोसडीत मुखार मोड फुडें फावो कर. हांगा एकटे तरी आमच्या सगळ्या भावनांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया करून आमी मागता. अशें हांग पळय मरे देवाचे माये संगाती तिचे पोती बागेत जुजे बागेत दोन बुतां आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधून आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच देवाची खोशी करूंक आनी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी जिवंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान निवार.
सर्वेस्परासूर वाड्यांतली आमकां निवाड दोये करून जिवितांत सोवस्तके आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या शोणेक आमी बोरभाशेन एकदां तर आमकां तुजी दुआ काकलुती सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर वखदांतली वाटाय कित्याक राजोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दिश घाल आनी तुजी कशेय प्रमाणे तिका शांती दिता तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयता आयज आसनशे आसतांक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सभे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मुखार शांती दियेत देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू तुजी कूड क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेंग वता ती म्हजी जोडटी आनी कास्ताणें आसूं पूण तुजी काकुतीर म्हजेत मी तुजे स्कुरीक भलायकी नकत दिवं हो जर आसा जिवो जेजूस आमकां म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार सरतलो पूण म्हजी उतरां केन्ना सोंवची नात तशें जेवणां तुमी सोगलीं हांगा सोगल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजी सोरशिलो कोडसरूं कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागीन दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पुरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थया सर्गींचे बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीवन बोड दिताय आमच्या अस्कोतायक लागून परतून परतून आमी पोटावन तेन्ना ह्याच पोडान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सुरमणीचो फोड आमचे जिणेचे सालीन आमी बोगीसो अंदाकसो कोर तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन सुरबेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवय आसूं सुबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे उडोवकार Gesù म्हाका तुझे कोरोस सुखे जमनीन जशें उदक उज्या दिव्याक बोल बेसलेचे योद्राक चलूंक बोलू पेचे उज्या दिव्याक बोल बेसलेचे योद्राक चलूंक बोलू पेचे तुझे बको magnacie wy na bo Jezu ani potwy tudzie Bogu magnacie wy
Namo Jesu ani putvi. Mita Jesu punakar san, tela ponte tela vine, kato lolo rukakando, bigor lolo gudi santo, kato lolo rukakando, bigor lolo gudi santo. Tuझे पुकार मागना चिवे Namo Jesu ani putve Tuझे पुकार मागना चिवे Namo Jesu ani putve. Jesu moga cha aktya amchi lasuni kaza tuja moga cha uja Jesu moga cha aktya amchi lasuni kaza tuja moga cha uja tôi rakte solta tôi ame